Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. Session जरी तर कटेल पासून केले in the interest of Ponda जाल्यार वोट ऑन अकाउंट घेवपाक जाय आशिल्लें. He is passing the whole budget without discussion on any of the demands. This is a murder. Never ever has such things happen. He dictatorial. So all of us, six of us, have come out. We have come out a protest. We been hurt. They basically, all of them have carried us from the marshal. हे म्हाका दिसता ही हिंगा स्पीकर बी कांय ना, ही हुकुमशाय. हो सरकार जो आसा हो बुलडोजर सरकार जाल्लो आसा. तांकां फक्त चिड्डोन मारपाक जाय अशी परिस्थिती जाल्या आमची. जेन्ना बिलां आसा आनी बिलांक लागून आमी प्रोटेस्ट करतात स्थगीत आनी सकाळच्यान आमी एक रुलींग पासून दिवंक ना. म्हटल्यार तेंचो प्री प्लॅन जाल्लो की कशेय भशेन ही एसेंब्ली आसा ती कटेल करपाची, ती भायर मारपाची. लोकांचे विशय आसा ते आयकुपाक रेडी ना. ते जाण आसा जे रीड आउट करता आनी तांकां खंय ना खंय फिक्सिंग करून ही मॅच फिक्सिंग जी करता तितून इतलेंच कळटा की हांगा भितुल्ल्यान आपणाक जाय तशी मनमानी करपाची, सेटिंगां करपाची आनी सेटिंगां करून गोंयकारांचे जे प्रश्न आसा हे गोंयकारांचे प्रश्न भायर मारपाचे हे तरी दिसून येता. पयलींच्यान खबर आली की पोंडा इलेक्शन डिक्लेअर जावपा. जेन्ना क्वेश्चन कॉमेस जाली तेन्ना सुद्दां म्हणटाले. सो हे प्री प्लॅन्ड, हे सगळें आयज जालें तें प्री प्लॅन्ड. ही सगळीं नाटकां. हेंक खबर आहली हेंक सेशन घेवपा नाका. हेंक खबर आहली हेंक फूल बजेट पास करपा जाय आनी हेंक लोकांगेले डिमांड जे आहे, जे लोकांगे डिमांड आमी घेवन येयले, जावं ते रस्त्या डिमांड, उदका डिमांड, सगळे इस्कला डिमांड, सगळे डिमांड जे जॉब्स नाय आज, हे सगळे डिमांड जे आज हिंग डिस्कस जावपा जाल्ले, हे आज जपकोन कटेल करून हिंग भायर उडयले. पयल्यासून आमकां कळटालें कितें जे सेशन आतां हाडलां, आमी जाण आसले within 6 month Ponda by election आसतलें म्हूण सगळे जाण आसले. सो स्पेशली हे प्लॅन केल्ले शॉर्ट सेशन घेवपाचें भाशेन काबार करपाचें आनी आयज बीजेपीचे सक्सेसफूल जाले. हें सेशन कटेल करपाक, काबार करून बजेट पास करून आतां खाली चार मिनिस्टरांचे डिमांड डिस्कशन जालां. कितें जालां की ताणें एंटायर बजेट पास केला जातून 79% demands have been passed without discussion. This is not a good precedent. हें तांकां शॉर्टकट आनी कार्त ब्लांच म्हळ्यार सारको ओपन चॅक मेळिल्लो आहा, ओपन रस्तो मेळिल्लो आहा असो मेळप न्ही. आनी ताजे खातीर जें कितें ऑल्टरनेट करूं येता तें सजेस्ट करप आमचें कर्तव्य जाता आनी तें हांवें केलां, कित्याक हांव 2013नूय आमदार आशिल्लो आनी अशेंच सिच्युएशन आसलें. I waited there because I wanted to give an example of 2013. They didn't have that example of 2013 because either they were not aware or they were not there.